लविशा आणि रोहित लग्ना बेसले पुढे सध्या तिचे राजाचे जीवित नंदन पावली तिच्या देवाचे आशीर्वाद पडू दे म्हणून एक आमच्या पायी कना म्हणून एकानंद साधू आमच्या बाप्पा सर्गीच्या
तुझे नाव पविसाव, तुझे राज अंकायो, तुझी कशी स्वर्गात जाता तशी संसारात स्वामी तुझे संगता स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव फळ तुझे जयंती Somia servai kali, wakandolo maima sansakali, dasnato sergani ya samsari, raya ma servanso salangali, somia din vasuya doboro, somia din vasuya doboro. Somya divasuya doboro, moga parimita sokoro. Putra soe, kareshvadiyam kantos. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. The sun comes up, it's a new day drawing. It's time to sing His song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing till the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. You're rich in love and You're slow to anger. Your name is great and Your heart is kind. For all Your goodness I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. And on that day when my strength is failing, the end was near and my time has come, still my soul will sing Your praise unending. काळजांत आमच्या आसंतोष फांकला,
काळजाच्यो उडक्यो वयर मळबाक तेंगतात हाताक हात धरून उतार भास दिताना आज आमच्या रेस्पेराक घंटी वाजतात काळजांत आमच्या आज संतोष फांकला काळजाच्यो उडक्यो वयर मळबाक तेंगतात हाताक हात धरून उतार भास दिताना आज आमच्या रेस्पेराक घंटी वाजतात अल्तारी मुखार उतार भास दिता सुखा दुखान सांगात दिता एकामेका जिणयेच्या अखेर पर्यंत पती म्हूण मानून विश्वासी रावता अत्रेगान ह्या दिसाक राखून रावल्या फुडा सपनेवन आमी रावळेर बांदता ह्या बागी दिसा रसनाराक हसून नवे मेट काडून मुखार सरता अत्रेगान ह्या दिसाक राखून रावल्या फुडा सपनेवन आमी रावळेर बांदता ह्या बागी दिसा रसनाराक हसून नवे मेट काडून मुखार सरता अल्तारी मुखार उतार भास दिता सुखा दुखान सांगात दिता एकामेका जिणयेच्या अखेर पर्यंत पती म्हूण मानून विश्वासी रावता बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे मुगाड जोनस आणि लविशाम पवित्र सक्रमेंट लग्नाचा संस्कार जोडून या देवतेंपला संकल आयल्या ते हो संस्कार जोडता असताना तुमचे लग्नांचे वेते तसं सर्वेस करून येऊन आशीर्वादित करून दे म्हणून तुम्ही मागता आणि या देवतेंपलान तुमकां हो संस्कार घेवचे खातीर हांव स्वागत करता बापाचे पुताचे आणि पवित्र बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सोम्यान जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्याचे एकवट तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो क्रिस्ती म्हज्या मगाच्या भावांनो आणि भयणीनो पवित्र पुस्तक आमकां सांगता देवान रस्त आसतना आदावंक रचले पूण आदावन एक सुरो आसचें ताका पसंद ना जालें देखून एक रचलें मनशा कुळाक आरंभातावन दादलो आनी स्त्री कन्न रचलें आनी कुटुंबान जिवीत थंय थावनच आरंभ जालें आज जोनस आनी लविशाम तांच्या कुटुंबान जिवीत आरंभ करूंक ह्या लग्नाच्या संस्कारांत एक जावच्या खातीर ह्या देव टेंपलांत ती सांगाता जमल्यान ह्या संदर्भार ह्या दोनी कुटुंबां खातीर आमी मागता आसतना ह्या नव्या जोडयेक आज केल्लो तो निर्धार देवाच्या आशिर्वादान भरलेलो जावन दी पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन भरलेले तांचे कुटुंब जावन दी तांच्या कुटुंबाच्या जिवितांत तांच्या लग्नाच्या जिवितांत
कितें सकट पंथावान येतात ती धैर्यान फूट करची सकत तसो सर्वेस्पर देव तांकां फावो करूं दी म्हणून आमी मागया. मिसाचें बलिदान फावो बरें बेडोवचे खातीर आमचे पातकां आमी वळखून घेवया. सांगाता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव विसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विसारून वायट धोरणांनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदांच मुखार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता हांव. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासनाच्या चिमेत पावो. महिमा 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 देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर पदवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका देन वाजता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका करता. येशू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सुमी हांव देवा देवाचे शिळये तूं संसाराचे पाप काडटाय आमची काकूळट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसला आमची मागणी मानून घे. कित्या पवित्रत्व्या सांगाते देवा बापाचे महिमे येशू ख्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. प्रार्थुमिया. सर्वेस्वर आमच्या मोगाळ बापा आमची मागणी दयेन ऐकून घे. जोनस आनी लविशा तुझ्या भुरग्यांचेर तुझ्या कृपेचो पावस घाल. तुझ्या वेदी मुखार ती लग्नांत एकवटतात तशींच एकामेकाच्या प्रेती मोगान तांकां थीर कर. आमच्या सुमयान तुझ्या पदाचे सुक्रिस्त वरवीं तो करुदेव तुझे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणात जियेता आनी रासवट चलयता ससनाच्या ससना. उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्पो देव म्हणालो मनशान एक सुरे आसचें बरें न्ही. हांव ताका फावो तसली सांगातीन करून दितलो. आनी सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेतावन
मणजती आनी अंतळाची सुकणी केली. मुनीस तांकां कितें नांव दिता म्हूण पळोवचे खातीर ताणें तांकां मनशां मुखार हाडली. जें नांव मनशान हर एक प्राणियांक दिलें तेंच नांव तांचें जावंक जाय आसलें. मनशान 6 जानवरांक, अंतळाच्या सुकण्यांक आनी 6 मणजातींक नांवां दिलीं, पूण ताका फावो तसली सांगातीन मेळ्ळी ना. तेन्ना सर्वेस्परा देवान मनशाक घाट न्हिदेन गेलो आनी तो न्हिदेन आसतना ताची एक बोर काडली आनी ती सुवात मासान भरली. सर्वेस्परा देवान मनशांतावन काडलेले बोरीची एक स्त्री रचली आनी तिका मनशां मुखार हाडली. तेन्ना मनशान म्हळें, शेकी ही म्हज्या हाडाचें हाड आनी म्हज्या मांसाचें मांस. नांव तिचें नारी, कित्याक नारातावन तिका काडल्या. देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटा आनी आपले बायलेक एकवटता आनी तीं दोगांय एकच कूड जातात. देवाचें उतर हें. इस्रायेली सोदे एकवट हांव तुमकां सुखान दुखान तुमच्या तो सांबाळूं सदां. इस्रायेली सोदे एकवट हांव तुमकां सुखान दुखान तुमच्या तो सांबाळूं सदां. बागी सोम्याक पियेवचें काळजां चलचें देव बोळ आसतलें सोवें तांचें. इस्रायेली सोदे एकवट हांव तुमकां सुखान दुखान तुमच्या तो सांबाळूं सदां. बाकी जावं आतांचो वाव जावं फोलादी सुख दुखान जावं तुमकां स्वादी. इस्रायेली सोदे एकवट हांव तुमकां सुखान दुखान तुमच्या तो सांबाळूं सदां. इस्रायेली सोदे एकवट हांव तुमकां सुखान दुखान तुमच्या तो सांबाळूं सदां. Alleluia, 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 Alleluia. Mutaso, sedans falso, sastrice betimso. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस पोर तुमचे सुवे आसो. मातेव परमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. तवळू थोडे फरीसेवू जेजू सरशी येवन ताका पार्क खंयच्याय राद्यान अशें सवाल करी लागले. खंयच्याय कारणा खातीर एक मनशान आपले बायलेक सोडयतगी जेजून तांकां जाप दिली. आरंभारस रचनारान तांकां दादलो आनी बायल करून रचली अशें म्हणलें तुमी वाचलां न्ही. आनी ह्या कारणा पासून एक मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडटलो आनी आपले बायलेक एकवटतलो. तीं दोगांय एक जीव जातलीं. देखून ह्या फुडें तीं दोगांनी बगार एकच. त्या पासून देवान जोडी केलां तें मनीस मोडिना जावं. त्या पासून देवान जोडी केलां तें मनीस मोडिना जावं. देवाची उतर हे.
क्रिस्ते म्हज्या मोगाच्या भावांनो भयणीनो आनी प्रत्येक जावन ह्या लग्ना बेसांत एक जावंक हांगासर आयिल्लो जोनस आनी लविशा. Let me say a few things in English so that you do understand. Once a couple was going for a walk in a park. Suddenly a dog saw them and came chasing. Both of them understood that the dog had come to bite them. So what to do now? Husband thought, let the dog bite me and I'll save my wife. So what husband did? He lifted his wife. And looking at that scene, the dog which had come there to bite them, it ran away. Did not bite any one of them, rather it ran away. So, after that, husband kept wife back and wife was very angry, staring at husband. So, husband asked, what happened? Why are you angry? You should be happy. So wife said, I have seen people throwing stones at the dogs. I have seen people throwing some sticks at the dogs. But you fellow, you are ready to throw your own wife at the dog? Look at the situation, my dear friends. Husband wanted to save his wife, but wife misunderstood. Therefore, there is a saying, no one else can better misunderstand than his own wife or husband. No one else can better misunderstand than his own wife or husband. सांगणी अशी आसा, आपल्याच्याच दादल्यान वा स्त्रियेन मिसअंडरस्टँड चूक समजल्या बरी दुसरी कोणी चूक समजून आणके कितें म्हणटात तुमी ಒಪ್ಪतात गे वय केळे वेक्की मंडळ येतात डेंगी सबार पडी बळी आमच्या समाजांत हेंच पळोवंक मेळटा आमकां खंयचें बरें केलें जाल्यार तें पळोवची नदर आसा पळया दॅट इज मिसअंडरस्टँडिंग चूक समजुनी देखून मग लविशा आणि जोनस तुमच्या जिवितांत असले मिसअंडरस्टँडिंग ये नजो म्हणल्या खातीर आज ह्या देवाच्या आल्तारी समकर तुम्ही आयल्यात एक पवित्र साक्रमेंत घेवच्या खातीर तुम्ही आयल्यात लविशा सांगून आसले सुमार 4 वर्सां हांव राखून आणलें गे न्ही भूंय पळय 4 वर्सां हांव राखून आसलें गे आनी देवाचे निर्मणे पळया खंय लविशा खंय जोनस ह्या आमच्या देशाच्या एका कॉर्नरांत आनी एक पोंताक लविशा सोदून गेला ताका म्हणून रचलो तो दादलो खंय आसा गे म्हणून सोदून गेला आनी ताणें तें सोदून काडला देखून मग बाबा भयणीनो लग्न हो संस्कार तुमी जे कितें जोडूंक आज बैसल्यात लविशा आनी जोनस सामान्य संस्कार न्ही बगार देवानच तुमचे खातीर एक निर्मण केल्लें भोव वर्तें घडीत म्हणून सांगीत देखून आयच्या पयल्या वचपांत पळया उत्पत्ती पुस्तकांतल्या वाचप थंयसर आमकां स्पश्ट रितीन कळी जाता देवानच मनशाक दादलो आनी स्त्री कन्न रचले आनी परत हांगासर जेजू तें तिरकन्न सांगचें आमी पळयता देवान जोडिलां तें मनशान मोडिनाये पूण सबारपणी आमच्या जिवितांत कितें जाता लग्ना जिवितांत देवान जोडिल्लें हें लग्ना जिवीत मनीस ताच्या स्वार्थ खातीर मोडचें आमी पळयता आदीं आमकां कळीत आसा आमची मालगडी कितली कश्ट आयल्या रे कितली दुबळीकाय आसा जाल्यार रे शिकप नातलें कांय जनवाय व्हड नातली जाल्यार ती सांगात रावतालीं देखून आज आमची कुटुंबां आनीक बरीं आसात पूण आतां नवीं जावची कुटुंबां पळया आधुनीक कुटुंबांत सोडदोड ना बक्षान येना मोग ना देखून थंयसर बक्षान येनातल्या वरवीं मोग नातल्या वरवीं ती कुटुंबां चड बाळवानात जायतीं आनवरां येवचें आमी पळयता देखून तुमच्या जिवितांत अशें जायनाये देवाचें उतर तुमकां आज
एक करता तेंच देवाचें उतर तुमकां सांबाळटा देखून जेजू बरी त्या कुर्सायिल्ल्या जेजू बरी एकामेकाक तुमी सॅक्रिफायस जावन भेटोवंक जाय. Whenever you feel difficulty in your married life, when you feel that you are not able to adjust with each other, look at the crucified Jesus. Look at the crucified Lord. He is sacrificing for all of us. Therefore, you are also called to sacrifice to each other. What you will have to sacrifice? Definitely, you know what you have to sacrifice. First of all, you are born and brought up in a different environment. The way of life is different. The culture is different. Language is different. Food system is different. You will have to adjust each other. Then only your marriage will become a meaningful one. You are able to live a peaceful and happy life. So we are all here to pray for you all. Amidst this COVID situation, Lord has given you somewhat relaxation so that you enjoy, need not worry. There is a lot of relaxation now. We can come together. The number of people who could join in your wedding can be better than the earlier, and doors are open. That means God loves you and He wants to bless you in abundance. Therefore, my dear brother and sister, let your married life be a model for all others. Live a good Christian life. Especially, let the prayer lead your married life. With this, as you come forward to extend the vows, we all pray for your happy and joyful married life. May God bless you. My dear friends, you have come together in this church so that the Lord may seal and strengthen your love in the presence of the church, minister and this community. Christ abundantly bless this family, bless this love. He has already consecrated you in baptism, and now He enriches and strengthens you by a special sacrament so that you may assume the duties of marriage in mutual and lasting fidelity. And so, in the presence of the church, I ask you to state your intentions. Jonas and Lavisha, have you come here freely and without reservation to give yourself to each other in marriage? Yes. Yes, I am. Yes, I am. Will you love and honor each other as man and wife for the rest of your lives? Yes, I am. Yes, I am. Since it is your intention to enter into marriage, join your right hands and declare your consent before God and His church. I, Jonas, take you, Lavisha, to be my wife. I promise to be true to you in good times and in bad times, in sickness and in health. I will love you and honor you all the days of my life. I, Lavisha, Jonas, to be my husband. I promise to be true to you in good times and in bad, in sickness and in health. I will love you and honor you all the days of my life. You have declared your consent before the church. May the Lord in His goodness strengthen your consent and fill you both with His blessings. What God has joined, men must not divide. May the Lord bless these rings which you have given to each other as a sign of your love and fidelity. Amen.
Lavisha, take this ring as a sign of my love and fidelity. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Jonas, take this ring as a sign of my love and fidelity. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Masuyanto poro, sumyanti masuyanto poro, sumyanti masuyanto poro, मोखा परिमिता करो. मगाळ भाऊ बहिणीनो, जोनस आणि लविशा आणि लग्नाचो संस्कार स्वीकार केला. या जोडयां खातीर आनी त्या कुटुंबां खातीर आमची मागणी आमी आतां उबारुया. सर्गींच्या बापा, ह्या संवसारांत मोगाचें आनी एकवटाचें राज्य स्थापीत करच्याक तुवें भाग्यवंत पाप साहेबाक, बिस्पाक, याजकांक आनी धार्मीक भाऊ भयण्यांक विंचलाय. तांच्या ह्या वावरांत तांकां उर्बेवंत कर आनी तांच्या तुज्या मोगान भर म्हूण मागता. जावा बापा, आमचे मागणें आयक. बापा, आमचे मागणें आयक. रोहित आनी लविशा मदलो लग्न बांद तीर जावन दीस वेता वेता तांचे मदलो मोग सोडून वचूं आनी त्या पवित्र मोगाचे गोडसाणेन ती सदांच दादोशी जावं म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणें आयक. रोहित आनी लविशा सताच्या नितीच्या मेटांनी चलूं, मोगाचे आनी समाधानाचे जिणेन परजळूं आनी गुणेस्त भुरग्यांची आवय बापूय जावन फुलोव म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणें आयक. देवा, पोती पोतीनेचो एकवट क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक लक्ती जाता म्हणून तुवें शिकयलाय. रोहित आनी लविशा हांचो काजारी जिविताचो संबंद जावं जेजू क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक आसच्या संबंदा बरी. अशें तांचें कुटुंब एकवटाचें आनी मोगाचें एक आदर्श जावं म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणें आयक. आज हांगासर लग्नांत एकवटल्या व्हंकले न्हवऱ्याच्या आवय बापायचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या सोमेस सान्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ती सगळीं एकवटान रावूं आनी माया मोगान जियों म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणें आयक. सगळ्या काजारी जोड्यांतय मोग आनी विश्वास राज करूं म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणें आयक. आमच्या कसके गरजां पसत आमी मागया. प्रत्येक जावन आमी मागया. जोनस आनी लविशा तांच्या जिवितांत तांकां आदार दिल्ल्या हर एकल्या पसत तांच्या आवय बापूय, तांचे भयण्यो भाव, कुटुंबाचें मोगाचें, तांचे शिक्षकां तांकां मार्गदर्शन दिल्लें. तांणी वावर करचो समजतो. ह्या लग्नाक तांकां आदार दिल्ल्या हर एकल्या पसत आमी मागया. तांच्या कुटुंबान मरण पावल्ल्या भाव आनी भयणी पसत आमी मागया. सर्गींच्या आमच्या मोगाळ बापा, ही सर मागणी तुजे समोर आमी दवरल्यान. जोनास आनी लविशाक तुवें आज सांगता हाडलाय. तांच्या कुटुंबाचे बी, तांच्या लग्नाचे बी तूं आशिर्वादीत कर, फळभरीत कर. अशें एक दीस तुज्या सांगाता संतोषान सस्नाक जियोवचें भाग तूं तांकां फावो कर. हे मागणी आमी करता. त्याच क्रिस्त आमच्या समया मरी फाते भेटोवणी. भक्ती समर्पितावी गाणे मोगाची, कानिका संधी भेटतावची नीती आमची. स्वीकार करून पावन कर भेटोवणी आमची. स्वीकार कर पावन कर गाणे ही आमची. मोगा स्वरूपा जाऊन तुका भेटोवची. सगळ्यांच्या देण्याने भरचेली आमची. कृपा देची आमच्या चिनी मोगाची. स्वीकार कर पावन कर गाणे ती आमची. मोगा स्वरूपा जाऊन तुका भेटोवची. सगळ्यांच्या देण्याने भरचेली आमची. कृपा देची आमच्या चिनी मोगाची. देणी सबातीला आमकां मोगाळा बापा. ऐका आमी भेटयता भक्ती नाच तुका.
आशीर्वादां घाल तूं आमचे हर एका दिसा जिणेचो वर्णन कर मागतां ये बापा स्वीकार कर पावन कर काणिकी आमची मोगाचो उपकार सांग तुका भेटोवची सगळींच्या देण्यानी भरजिणी आमची कुर्बादीची आमच्या जिणे मोगाची भाऊ भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता दसलें जावन दी म्हूण मागात. भोव मोगाळ बापा तुवें सलग्ना बेसाक तरायलेली आज्ञा मानून घेवन आमच्या बाबा आनी भयणी पसत जेजूच्या मैत्मेर नासलेल्या मोगाचें बलिदान आमी तुका समर्पित आपल्या लग्ना बेसांत तुज्या खुशेक मोगान पाळो दिवंक या पती पत्नीक या बलिदाना वरवीं घटाय दी म्हूण आमी मागता तुज्या पुताचे सुचे नावी. सर्वेस्पर तुमचे सुवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पोद्वेदार आणि सस्नाच्या देवा सर्व कणे आणि सर्व दे जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या पोरवी आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो पोती पतीनेक एका काळजाचें करून लग्नाच्या तुटन असलेल्या गांडीन तूं एकवटायताय आनी तांचो पवित्र निर्मळ एकवट सफळ करून तुज्या आपणायलेल्या भुरग्यांची संख्या वाडयताय. कितें सनवायेची मंडावळ तुजी कितली विचित्र कृपा तुज्या मोगाची सैमान सलमायलेली भुरगीं भुरवशाचे सुंदर फुलां आमचे पृथ्वेची नव्या सलमान पवित्र जावन ती जाता तुज्या वाट्या कुटुंबाची जेजूचे पतीनीन मांडलेली पृथ्वेर जेजूचो फर्मळ शिंपडायतली दमदमीत शिमते जायो आबोली देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती तुझ्या मोगाचे कीर्तन निरंतरी एकाच काळजान आमी गायताव. पोवीत पोवीत दळबारांचो सर्वेस्पर तूं सरकानी संसार भरला तुझ्या वैभवा ओ सर्गी तुका सर्वेस्पराचे नावी येता ताकाचे सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे. बापा करूस तूं पवित्र तुमच्या सगळ्या पवित्रपणाची झरी तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या आश्रम जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उदक घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या आसेसान दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नवी आंदेन वाचलो ती आपल्या आसेसान दिली आनी म्हळें
तुम्ही समेस्त घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खालस नव्या आनी सस्नेक खाराची हेरगते पातकांचे बॉक्साने मेळच्याके तुमचे पसूत आनी समेस्त मनशा पसूत ती वारोवतली. हे म्हज्या उगदासाक कराते. जेजू तुझे मरण आम्ही समरमता तुझे पुन्हा जीवनपण आम्ही परगडता तुझ्या येण्या सौम्या जेजू बापा जेजूच्या मरणाचा आणि पुण्याचे वानपणाचा आम्ही भक्तीपणे उगडास करता आणि वो जिविदास वनो आणि सर्वांचे काळच तुका समर्पित तुझे मुखार येऊंक आणि तुझे सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका धन्यवाद आणि जेजूची कूड आणि रगत सेवितले आम आसमी सा पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस पराके बरी तुमी चेरवेस चाल रुज पवीस सभेस उगडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भगियन बापा पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आणि सगळे यासकी वर्ग बराबर तिका प्रितिमोगान वाडय. पुन्हा जिवानपणास बरं सुदृढ मेल्यान ती आमच्या भाऊ बहिणीचे काकळूत करे तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्त हांव तुज्या परजडीत मुखामोळ पळोवंक फावो करे. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मरी देवाचे माये संगती ती सोबती भगिवान जुजे भगिवान धर्मदुताम भगिवान जुआ मरी बियाने भगिवान लॉरेन्स आनी आंतोन आनी सर काळी तुका मानवाल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजे महिमा गोग आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक पोना सरपोद्वेदारे बापा सरवंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुरवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणे शिकयलेले प्रार्थना दीर्घेवन म्हणूया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दीस पडतो ग्रासास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेले हांव मुक्षितांव तशें आमचे पातकां बगूस आनी आमकां ताळें बडोवन दीव नाका पण वैरांतलें आमकां निवार. मगाळ भाऊ बेनिनो पवित्र सभा आज ओकले नवऱ्याक विशेष प्रार्थना करता. ह्या मागण्या वेळार ह्या जोड्या खातीर आमी विशेष जावन मागया. कायंडली नील डावन. My dear friends, and let us ask God for His continued blessing upon this bride and bridegroom, Jonas and Lavisha. Holy Father, Creator of the universe, Maker of man and woman in your own likeness, source of blessing for married life, we humbly pray to you for this woman who today is united with her husband in the sacrament of marriage. May your fullest blessing come upon her and her husband, so that they may together rejoice in your gift of married love. Lord, may they be both praise you when they are happy and turn to you in their sorrows. May they be glad that you help them in their work and know that you are with them in their need. May they pray to you in the community of the church and be your witness in this world. May they be reach old age in the old age in the company of their friends and come at the last of the kingdom of heaven. We make this prayer through Christ our Lord. Amen. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुमी तुज्या दंदुतामणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पतकांचे न्ही पूण पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल
आणि तुझे कुशप्रमाणे तिका शांती देणे वडान सांभाळ. तुमची येताय आणि राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याचे शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसो. माय मग सगळंच जाऊन एकामेकाक शांती दियाते. देवाची शेळी संसाराचे पाकार केले आमची कातूक. देवाची शेळी संसाराचे पाकार केले आमची कातूक. देवाची शेळी संसाराचे पाकार केले आमकां शांती दी. आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. या शेळयेच्या जेवणात आपोवन मेळ्ळ्यान ती सुभागी. सुम्यांत तुमचे वना पुंचुत्रांत सुखभलायकी मेळटली. तुझे दर्चे सुवासावे जाता तुझे रग सोम्या पातीव रावता. जेसू ये तू काळजा बेडार करया ठाण्या तुका देव सदा आवाशिता. उद्मो मुसो तुका सदा निगता तुका सेव तो आता लालेता. जेसू ये तू काळजा बेडार करया ठाण्या तुका देव सदा आवाशिता. उद्मो मुसो तुका सदा निगता तुका सेव तो आता लालेता. सुखान दुखान पिडेन भलायके रावता विश्वासी सुम्या आमी. राताम सोबार शेपट पर्या लागलें म्हाका पुजीर तुजी. विश्वास पोनान पडलो मोगाची जर घरांत आमच्या सुम्या सदा निवास कर. मोगान आमकां पडलो कुर्बेस जियेव समर्पण दैरान आमकां विश्वास पोनान पडलो मोगाची जर घरांत आमच्या सुम्या सदा निवास कर. मोगान आमकां पडलो कुर्बेस जियेव समर्पण दैरान आमकां. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा जन्वायन आनी मोगान तुवें लग्नाचो संस्कार स्थापलाय. जोनस आनी लविशामच्या बाबा आनी भयणीच्या लग्न संस्कारा पासून तुका दिनवासून हे मागणी तुका विश्वासान करता. हे बलिदान जावं तांच्या नव्या बेसाचें बोड आनी जांकां तुवें ह्या पवित्र संबंदांत एकवटायलाय आनी एका उंड्यान आनी एका पिवानान ददोशी केलाय. तांकां एका मनाचे आनी एका काळजाचे करून सांबाळ तुज्या पुताचे येसूचे नांवे. मोगाळ जोनस आनी लविशाम, congratulations to both of you. It was indeed a nice occasion, most awaited occasion. You have come to this altar and exchange your vows. May the Lord, one who has united you, may protect you and bless your married life. सर्वे स्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमचो सर्गींचो बाप
तुमकां एकामेकाच्या मोगान सांबाळूं आनी अशें जेजूची शांती तुमच्या काळजांनी आनी तुमच्या घरांत सदां आसूं. तुमची भुरगीं बाळां जावं तुमचो संतोष तुमच्या इश्टांची मेळो तुमकां बुजवून आनी सगळ्या लागीं शांतीन तुमी जियो. देवाच्या मोगाक संवसारांत तुमी साक्षी दी. दुर्बळ्यांक आनी खंती दुखीन सांपडलेल्यांक तुमी पावो आनी तुमच्या दयाळ कन्याचे सर्गार तुमकां इनाम मेळो. आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुमकां समी संचेर सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशिर्वाद घालो. वसुनेयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे Mornung nozo dadlia ani strie modlo sanga tanzo devan favo kello ekameka tani diumso seirik sollo tanche mode zallo aker poriantani palso lagna संस्कार पवित्र बेंदिल्लो कुर्पेन तांका सदा बरसो. देवान जोडला ते मनशान मोडूंक जायना. लग्ना बेसात हो एकवट मोरा पर्यंत. जेजुईने अर्ताविन हे जीने तोच तुमचो तीर आदार. उदाक वायनान बदलावंती जायना तुमचे मोदे तो नाकल्यार. मोरये मायेक कुटुंबाच्या ससायेक उलो मारा सर्व काळार. बागेवोन कुटुंबाक आनंदी आसनाक जिणेन तुमच्या याद